आयज म्हाका खूब खोशी भोगता की हांव म्हाजी आयज विक्ट्री जाल्या, पूण ही विक्ट्री जावन आसा आमच्या केदार बाईची, डॉक्टर प्रमोद सावंताची आनी आमच्या बीजेपी कार्यकर्त्यांची, मोस्टली आमच्या सगळ्या वोटरांची, आमचे यूथ जे आसा तेंची आनी म्हाजे वेल विशर्स हांव सगळ्यांक तांकां देव बरें करूंक म्हणटा की तेंच्यांनी म्हाका बऱ्या वोट्सांनी निवडून हाडले. गेल्या 2.5 वर्सान संदीपा खूब कामां केल्ली. आतां हे फुडें कितें कामां आहा ती हांव तेंचो साथ घेवन, म्हाज्या वांगडा म्हाजो MLA आसा, म्हाजी पंचायत टीम आसा, तशेंच म्हाजे कार्यकर्ते आसा, तेंच्या सगळ्यांच्या एकवटान हांव म्हाजी कामां उरल्या ती हांव कामां फुडें व्हरतली. आनी म्हाका सगळ्यांचो साथ आसा की म्हाका हांव निवडून येयल्या म्हणून म्हाका खूब खोशी भोगता की सगळ्याकून पयली कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा रेश्मा बांदोडकराक की म्हाका दिसता कन्विन्सिंग विक्ट्री. हांवें आत्तां थोडो टायम पयलीं सांगलेलें की कन्विन्सिंग विक्ट्री जशी आमकां जिल्हा पंचायत सुकुरान पळोवंक मेळ्ळा तशीच जिल्हा पंचायत आमकां रेस मोगसांनी पळोवपाक मेळटली म्हणून. हांव परतून आनी एकदां सांगता की सगळो श्रेय जो आसा हांव म्हाज्या कार्यकर्त्यांक दिता. म्हाजे बीजेपीचे मंडळ, म्हाजे महिला मोर्चा सामकें स्ट्रॉंगली काम तेंच्यांनी केलां. युवा मोर्चान स्ट्रॉंगली काम केलां. म्हाजे सरपंच, म्हाजे पंचायत मेंबर, म्हाजे सगळे बरे मागपी. आनी सदांच म्हणटा हांव की डिसायडर जे आसता हे वोटर आसता आनी म्हाका दिसता वोटरांनी आयज डिसायड केलेलें आसा की भारतीय जनता पार्टीक वोट दिवपाचें, डेव्हलपमेंटाक वोट दिवपाचें. जें कार्य संदीप बाईन गेल्या 2.5 वर्सान केल्लेलें तेका एक टीम वर्क आमी केलेलो, तेका वोट दिवपाचो.